काणकोणच्या काबदेराम वाठारांतल्या राजबाग बिचाचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शन करून शेक्स उबारलेले हाचेर कंप्लेन करून सुद्दां कारवाई कांय जावना। सांगेचे समाजसेवक तसेच एक्टिविस्ट जर्विस फेर्नांडीस हांणी हे संबंधी तक्रार केल्ली आनी हेचेर हियरिंग जावपाक सुमारे 1.5 वर्सांनी सरकाराक जाग येयली। सरकार उदरगतीच्या नांवार पर्यावरणाचे खंय तरी हानी करता, तांकां जाय तशी परमिशनां दितात, पूण ही परमिशनां दिता आसतना गोंयच्या पर्यावरणाचो समतोल राखपाची गरज आसा आनी ह्या कडेन मोठ्या प्रमाणात दुर्लक्ष जाता। कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीन सुमारे 1.5 वर्सांनी हे कारवाईक सुरवात केल्या। आतां ही खरीच कारवाई जातली की हे दोळ्याक उदक लावपाचें काम आसा हाचेर सगळ्या गोंयकारांची नजर आसा। कंप्लेनंट जर्विस फेर्नांडीस यांनी हे संबंधी कडक कारवाई करपाची मागणी केल्या। योग्य कारवाई जाल्यार अशे बेकायदेशीर कृत्याचेर आळ येतलो अशें ताणें सांगलां। नमस्कार। आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्या इलेक्ट्रॉनिक मिडिया तशेंच प्रिंट मिडिया आनी आमच्या व्ह्युअरांक माय मोगाचो येवकार। म्हजें नांव जर्विस फेर्नांडीस आनी तुमी जाणा आसतले आमी एक 2023 नोव्हेंबराक ऑलमोस्ट 1.5 वर्स जालें एक कंप्लेन फायल केल्ली कोला हांगासर काबदेराम जे इलिगल बिजनेस चलतालो, इलिगल एक्टिविटीज इलिगल रेस्टॉरंट शेक्स आनी कॉटेजीस चलताले तेजेर आमी एक कंप्लेन फायल केल्ली CZMA आनी तेजें आमकां ऑलमोस्ट 1 वर्स 1 म्हयन्यान इन्स्पेक्शन जाल्लें लास्ट इयर 24 डिसेंबर 20 तारखेर आनी तें इन्स्पेक्शन जालें तेन्ना 3 हेंचें आमी कंप्लेन फायल केल्ली, एक ओब्रिगादो गोवा, केप गोवा आनी रेड क्रॅब हेंचे तिगांयचेर आमी कंप्लेन फायल केल्ली। तेंचेर तिगांयचेर इन्स्पेक्शन जाल्लें आनी आयज एक कुशलकाय आमकां भोगता की आमी जो एफर्ट घेतलो जी इलिगॅलिटीज हायलायट करपाक तेजेर आमकां एक गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी हेंच्यांनी तांकां शो कॉज काडून एक आमकां लेटर धाडलें आहा की आमी तांकां शो कॉज काडला म्हणून। हें जें आहा तें ओब्रिगादो गोवा मिसेस ओब्रिगादो गोवा हांकां काडलें आहा शो कॉज। हें शो कॉजाचें हांव तुका डिटेल एक्सप्लेन करतलो कितें आसा तें। आनी एक ओब्रिगादो गोवाक काडलां, एक आसा तें केप गोवाक, आनी एक आसा तें रेड क्रॅबाक काडलें आहा। ही तिनूय शो कॉजां आनी हेजी म्हाका कॉपी तेंच्यांनी सेंड केल्ली आहा। आतां आमकां खुशालकाय भोगता आसतना एक दुखूय भोगता, कारण हे जे आमी एफर्ट घेता इतले जे आमचो एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपाक तेका 1.5 वर्स सरकार कित्याक लायता, ऑथॉरिटीज कित्याक लागता 1.5 वर्स 1 वर्स लागता फाटीं लागून इन्स्पेक्शन काडपाक। तेजे उपरांत 6 म्हयने लागता ऑथॉरिटीक शो कॉज काडपाक। जेन्ना तुमकां खबर आसा सायटीर येवन तुमी पळयता इन्स्पेक्शन करता तेन्ना तुमकां खबर आसता बाबा कितली तेजी CRZ भितर आसा वो कितें आसा, कितें स्ट्रक्चर आसा, तुमची गायडलायन्सा प्रमाणे आसा, तुमी तांकां खरें परमिशन दिलां वो ना दिलां। पूण तरी आसतना ऑथॉरिटी 6 म्हयने काडटा। हांकां ऑथॉरिटीक म्हाका आयज विचारपाची हे प्रेस मिडियांतल्यान म्हाका विचारपाचें आसा बाबा तुमकां कोणाचें ब्लेसिंग आसा हांकां सांबाळपाक वो हे धंदो करता तांकां इलिगल करता तांकां तुमची ब्लेसिंग आसा। सरकाराकूय बी आयज हांव हे प्रेसांतल्यान विचारूंक सोदतां कित्याक 1.5 वर्स लागता। हे आतां भायले दिल्लीवाले हांगा बिजनेस करता, आमची गोंयकार कोणूय थंय एक बारीक कितें करपाक गेलो जाल्यार कोणें कंप्लेन केल्यार रोखडीच एक्ट जाता। सो हांव पार्शलिटी करपाक सोदना वो फेवरेटिजम करपाक म्हाका नाका, म्हाका कोणाचेर पर्सनल एनिमिटी ना, पूण जो कोण इलिगल करता तेजेर ताबडतोब जेन्ना कंप्लेन येता तेन्ना एक्शन घेवपाक जाय। आनी सेकंड थिंग इलिगल करता तेन्ना इलिगल कोण तरी हायलायट करतलोय म्हूण ऑथॉरिटीन रावपा जायना, सो मोटोय घेवपा जाता, पूण आयज हें जायना, एका एक्टिविस्टांक मुखार सरचें पडटा। आनी सगळ्याच कामां एक्टिविस्ट मुखार सरून सपोज कंप्लेन घालतले जाल्यार म्हाका दिसता सरकाराची जी ऑफिसां आहा ती ऑफिसर जे कोण आहा तांकां घर बसोवपाची गरज आहा। हेंच्यांनी आयज ताबडतोब एक्शन घेतलें जाल्यार आमकां 1.5 वर्स रावपा नाकाल्लें। जेन्ना डिसेंबराचे 20 तारखेर लास्ट इयर इन्स्पेक्शन काडलें तेन्ना तांकां खबर आहलें की तेजो फूल हें बिजनस बूक आहलो म्हणून, आनी तेका प्रोटेक्शन दिवपाक हेंच्यांनी टायम काडला आनी आख्खो सिजन तेका हो बिजनेस करूंक दिला। आनी आयज जेन्ना ऑफ सिजन येता तेन्ना शो कॉज काडला, म्हणून खंय तरी हितून भितर ऑफिसरूय बी तेंच्या
भागान हा अशें म्हाका डावट आसा. आनी ना हितून भितर हांव विजिलन्स कंप्लेनूय फायल करतलो जे ऑफिसर हितून इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले तेंचेर, कारण हेंच्यांनी ताबडतोब कित्याक हो रिपोर्ट दिवन हे शोकॉज काडून हाडलें. आयज कित्याक काडलें शोकॉज? काडपा जाल्यार तेन्नाच काडूंक जाय आसलें. काडलें तें बरें आहा, पूण तुमी इतली टायम कित्याक काडलो? 6 म्हयने ताका बिझनस करून दिलो. तो आयज तुमकां जो बिझनस ताणें केला तेजो कितें गोवोरमेंटाक एक्स्ट्रा रेव्हेन्यू दितलो? वो ते रिइस्टेट करतलो आसतेशें एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपाक? हेजी म्हाका तुमचे कडेन विचारपाची आयज नीड ऑफ द आवर, बिकॉज एवरी टायम द एक्टिविस्ट वील नॉट कम ऑन द रोड. आयज सरकाराक हांव विचारूंक सोदता, डबल इंजिनाचें सरकार आहा, हे दिल्लीवाले जे हांगासर येवन हांगा बिझनस करता करा, पूण लिगल बिझनस करा. आनी हें जेन्ना दिल्लीचें वयली इंजीन चलता तेन्ना सकयलें इंजीन फेल जाता काय ना हेजेर लोकांक डावट वयता. सो सकयलें इंजीन आसा तेंय बी चालू मारपाची गरज आहा. नाजाल्यार वयली इंजिनान सकयल्या इंजिनाक दुखलिपा पडपा जायना, वयली इंजिनान सकयल्या इंजिनाक ओडपाक पडपा जायना. जेन्ना एक्टिविस्ट वो कोणूय जो एनवायरमेंट लवर आहा तो जेन्ना कंप्लेंट फायल करता तेन्ना सरकारान ताबडतोब हेंचेर एक्शन घेवपाची गरज आहा. कोर्टाक वचपाक एक्टिविस्टांक एवरी टायम कोर्टाक वचपाक दिनाका. कोर्टाक वचून एक्टिविस्ट जाम जाता. आयज तरी कोर्ट हे हितून भितर इंटरफियर जावन लोकांक एक रिलीफ दिता, पूण एवरी टायम सगल्या कडेन जायना कोर्टान वचपाक. सो ऑथॉरिटी कडेन मागता, बाबा तुमी हे एक्टिविस्टां कडेन कोण जेन्युअन कंप्लेंट घालता तेंचे कडेन खेळनाका, टायमपास करनाका, तुमची सपोर्ट हे कोण इलिगल करता तेंकांय दिनाका म्हूण म्हाका हे प्रेसांतल्यान आयज सांगपाची गरज आसा. जेन्ना हांवें इन्स्पेक्शन केल्लें तेन्ना गोवा 365 आनी हांवें गोवन्सान हो म्हजो रिपोर्ट केल्लो. सो तांकां हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे ऑथॉरिटीन हे आयज शोकॉज काडले आहा तेजो ताबडतोब तांकां फाल्यां 24 तारखेर रिप्लाय फायल करपाची आहा. तेंचे कडेन रिप्लाय घेवन तेजेर जाता तितलें बेगीन जें कितें लिगल आहा इलिगल आहा तें तुमी डिक्लेअर करपाची गरज आहा. लिगल आसा जाल्यार तुमी खंयच्या कायद्यान तें लिगल आसा तें सांगपाची गरज आहा, आनी इलिगल आसा जाल्यार तेजेर आसता तशी ताबडतोब एक्शन घेवन डेमोलिश करून रिइस्टेट करपाची गरज आहा. सो हांव मागता सरकारा कडेन, आमचे रुलींग सायड आहा गव्हर्मेंटाची, तेच भाशेन ओपोजिशन सायड आहा, ओपोजिशन MLA जो आहा लोकल MLA आहा तेकाय सांगता, तेणेय बी असेंब्लीन हो पॉयंट घेतलो पूण म्हाका खबर आहा. पूण तरी आसतना हांव सांगता आतां परतून असेंब्ली येवपाची आहा, तुमी हो पॉयंट घेवचो, रुलींग सायडीक हो दाखोवचो, जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा तेका दाखोवचो, सरकाराक CMाक दाखोवचो, आनी ना जाल्यार तुमी बी हितून भितर मेळोन आहा अशें आमकां दिसतलें. तर हांव मागता रुलींग ओपोजिशन हेंच्यांनी हे असले जे इश्यू आहा तितून भितर आपली जे इम्पॉर्टन्स हे इश्यूआं भितर सिरियसनेस आहा ते तुमी दाखोवपाची गरज आहा, आनी जें कितें इलिगल चलता तें ताबडतोब बंद जावपाची गरज आहा. इतलें सांगून हांव प्रेस हें सोंपयतां. देव बरें करूं म्हणटा. हे शोकॉज जे तेंच्यांनी काडलें आहा ते शोकॉजान भितर तेमी इटसेल्फ क्लियरली मेन्शन केल्लें आहा. एक म्हळ्यार वाचून दाखयता. द केप गोवाचें. As noticed, the entrance to the property establishment run in the name of Cape Goa, which is located in survey number 270/17 and 269/1 of village Kola, Taluka, Kankona. The restaurant as well as cottages are built on sloping land. एक जालें. दुसरी ते म्हणटा permanent steps leading from the entrance to the restaurant is also observed. There exists an office room, a restaurant and 9 cottages which are present at site. The office room is built on permanent base MS frame structure with wooden cladding with grass roofing on GI sheets. Restaurant with attached kitchen is built with MS fabricated flooring and MS frame structure with grass roofing on GI sheets. Also, there exists a basement below the restaurant area. Temporary cottages are built on permanent plinth, wooden structure and grass roofing on GI sheets. There also exists toilet with permanent flooring. There exists a permanent stairs which leads from restaurant down to the beach. आणि इथून मेन तेंच्यांनी कितें सांगलें आहा ते म्हणल्यार there and whereas all proposed construction, reconstruction, development, repair and other permissible activities between 100 meters from the river and 500 meters from the sea require prior approval of the CZMA under CRZ notification 2011. And whereas the alleged construction or activity appears to be without prior approval of CZMA as required under CRZ notification 2011. So तुम्ही हेंच्यांनी ताका परमिशन दिलें ना हें तुमी जाणा आनी जाल्यार इतले लेट कित्याक केलो. And whereas the alleged construction activity appear to be without any prior approval CZMA as required under CRZ notification 2011. जाल्यार म्हाका कळना कित्याक इतले टायम काडलो हेंचेर एक्शन घेवपाक. आतां हें ओब्रिगादो म्हण आसा, ओब्रिगादो गोवा आसा तेजी सांगता.
As noticed, the establishment run in the name of Obrigado Goa Resort, which is located in survey number 270/6, 270/7 and 271/1 part of village Kola, Kankon Taluka. The restaurant is constructed on tiled flooring featuring MS frame steel columns with wooden cladding and a roof made of GI sheets. There is a permanent staircase connects the restaurant level to the lower basement level, which houses a kitchen and sit-out areas. There are a total number of 8 temporary cottages, including 2 with a G+1 configuration. Between the cottages, MS steel frame platforms and staircases are provided. Additionally, retaining walls are observed supporting the cottages. Both the restaurant and cottages are constructed on a sloping terrain. आता यही भी तशेंच, and whereas now the alleged construction activity appears to be without any prior approval of CZMA as required under CRZ notification 2011. हे कित चल्लो बाबा, हे इतली तुम्ही जाण आसतना सरकार म्हाका ऑथॉरिटी कित्याक हेंचेर इतली दोळ दापून आसा आनी कित्याक हेंगे सांबाळटा, वेरज हो रेड क्रॅबूय आहा तोय तेच आसा. सो हे सगळे आता हांव सरकारा कडेन मागता हेजेर तुमी ताबडतोब एक्शन घेवचें आनी तांकां टायम दिवचो न्हू. आनी जे कोण हेजे मुखार कोण करूं सोदतात, कोणें जाल्यार ते इन्वेस्टमेंट केला, हांकां पयलीं स्टॉप केल्ले जाल्यार ते इतले हायफाय करना आसले. सो हेजे मुखार आनी कोणूय करना जावच्याक आनी लोक त्रासां पडना जावच्याक हांव मागता सरकारा कडेन बेगीन एक्शन घेवचें आनी कितें आसा तें फायनल करचें. देव बरें करूं.